साक्रामेंताखाल आमचे मदें हजर आसच्या मोगाचे जेजू, आमी तुका आराधन करता। तुजो अनुभव सोडूंक ह्या पवित्र वेळार आमी हांगासर आयल्या। हो भोव पवित्र वेळ आमी तुजे सांगाता करसितना आमकां तुज्या बेसावांनी भर, तुज्या कृपेन आमकां भर, तुज्या पवित्रत्म्यान आमकां भर। आमी सदांच हर एक घडये तुजो मोग करूंक आमकां तुजी कृपा दी। फाटल्या म्हयन्यांनी आमच्या संगता रावून आमचेर आशिर्वाद तुवें ओतलाय। हर एका कश्टाच्या घडये तुवें आमकां तुजो आदार दिलाय, तुजो सांगात दिलाय। तुजे तोंड पयस वचूंक आमकां तुवें केदींच सोडूंक नाय सोम्या। त्या बसत आमी तुका आराधन करता। सोम्या जेजू, ह्या म्हयन्यांत आमी 2 व्हड परबो संभ्रमता। मुखल्या आयतारा तुज्या भोव पवित्र कुडी आनी रक्ताची परब आमी संभ्रमता आनी मुखल्या दिसांनी तुज्या पवित्र काळजाची परब आमी संभ्रमता। सोम्या, तुज्या पवित्र कुडी आनी रक्ता मुखांतर तूं आमकां पोसताय, आमच्या सांगात आस, तो सदांच आसताय आनी तुज्या पवित्र रक्तान आमकां धुवन नितळ करताय। तुज्या पवित्र काळजांत आमकां तूं आराम धरताय। सोम्या जेजू, ह्या सर्वाक तुका आमी अर्घ दिता आनी आराधन करता आनी गायता। कितलो मोजो केला म्हाका रचलोय, म्हाका पोसलोय। हर एक मोजो आपरास सोसलोय, कोडांतलो रेरोल राखलोय। मोगाक देवा तुज्या लागता, काळीज मोजे तुका दिता। मोगाक देवा तुज्या लागता, काळीज मोजे तुका दिता। सोम्या जेजू, काळी मोडां आमचे समोर आसात। आमी टेंपलांत येवन, देव मंदिरांत येवन तुजें आराधन करूंक शकना। तुजी कूड आनी रगत सेवंक आमकां साध्य ना सोम्या। आनी ह्या घडये तूं आमचे संगी आसाय। थोडे फावटी सगळ्यांनी कश्ट, अनवरां, पिडा शिडा येत आसतना, संसार कश्टात आसतना सोम्या तूं नीज जावन आसाय गी म्हणलो दुबाव सयत आमकां येता। तरी तो दुबाव पयस करन तूं आमच्या संगत आसाय। नीज जावन तूं आमच्या संगता कश्ट अनवरां वेळार चडच लागीं आसाय म्हणून तूं आमकां शिकयताय सोम्या। सामार्या घराच्या त्या स्त्रियेक तुवें सांगलें, आमी दीस येतले मुखार तुमी टेंपलांत देवाक आराधन करचे आनी बागार सतन आनी पवित्रत्म्यान तुमी देवाक आराधन करतेल्यात म्हूण तुवें तिका सांगलें। वय सोम्या, हे जावन आसा ते दीस सतान आनी पवित्रत्म्यान तुका आराधन करचे। कुटुंबा सांगता घरास तुका आराधन करचे दीस ये सोम्या। ह्या सर्वाक आमी अर्घ दिता।
कश्टा वेळारी तुजो सांगात सोदूंक आमकां आदार दिल्ल्याक आमी अर्गां दिता, तुका आराधन करता आनी गायता. तुझ्या रक्तान, तुझ्या मांसान म्हाका पोसलाय व्हडा मोगान. मोचे खातीर खुर्सार मेलोय सर्गा. पवित्र घडये थोडो वेळ मौन राबून सतान आणि पवित्र आत्म्यान आमी सोम्याचे आराधन करया आणि आपल्या पवित्र काळसान पेटच्या त्या मोगा मुखांतर आपल्यास कुडी आणि रक्ताक आमकां दिल्ल्या सोम्याक आमी अर्गां दिवया.
मोगाळ भावन आनी भयणीनो, इगर्समतेच्या मागण्या मुखांतर किर्तनां गावन सोम्याचें आराधन आमी मुंदरून व्हरया. हर एका किर्तना पयलें एका प्रत्येक इराद्या पासत आमी मागतले हांव. पयल्यान वेळार वैजकी सवलताय मेळनातल्या पिडेस्तां पासत आमी मागया. आमी जाणाव ह्या दिसांनी कोवीड पिडेक लागून आनी हेर जायत्या पिडेक लागून लोक कश्टून आसा. ह्या संकश्टाच्या वेळार दुसरी कसली पिडा आसल्या पिडेस्तांकी सारकी वैजकी सेवा मेळना. तसल्या पासत आमी मागया. देव स्वामी जेसू क्रिस्त वैजांचो वैज तांकां आपडून गूण करून दी. तांच्या कुटुंबादारांचो सांगात ह्या कश्टांच्या वेळा तांकां मेळून दी म्हूण ह्या पयल्या किर्तना वेळार आमी मागया. खालत्या मनशाचे मागणे कुपापीचो वयर सरता. पर्वतांचेर हांव म्हजे दोळे उबारता. खंय तावन येता म्हजो आदार. सर्वेस्परा तावन येता म्हजो आदार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. तो तुझे पांय निसरूंक दिवचो ना. जो तुका राखता तो निदाना. ना इस्रायलाचो राखणो निदानाचे मेना. ना इस्रायलाचो राखणो निदानाचे मेना. सर्वेस्पर तुजो राखणो तो तुका सावळी दिता. सर्वेस्पर तुज्या उज्याक आसा. दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना. आनी रातचो संद्रेम तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो. तो तुजो जीव राखतलो. तूं भायर भितर सरतना सर्वेस्पर तुका राखतलो. आतां आनी सदांकाळ. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्या. जशी आदी तशी जाता आनी सदा सर्वदा आमेन. खालत्या मनशाचे मागणे कुपापीचून वयर सरता. आतां गायलेल्या किर्तनांत इस्रायलाचो राखणो सर्वेस्पर देव केरींच निधाना तो झेमेना म्हूण आमी गायलें. आमचो देव हर एका घडये आमकां सांगात दिता. आमच्या कश्टांच्या वेळार आमकां सांगात दिता. तर मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, ह्या वेळार आमकां वळख आसल्या आनी विविध पिढ्यांनी कश्टांच्या सर भाव भयणी पासत प्रत्येक रितीन मौनपणी आमी सोम्याक समर्पून दिवन मागया आनी सोमी तांकां गूण करून दी म्हूण भावार्थान मागया.
मोगचनो लग्न संस्कार जावन आसा ह्या प्रस्तुत काळार एक पंत आव्हान. त्या देखून ह्या म्हयन्यांत पापा साहेबान लग्न संस्कार सोडूंक तयाराय करून आसच्या जोड्यां पासत मागोवंक आपलो इरादो उसारला. हें कीर्तन आमी गायतना कोण सकड लग्न बंदांत एकवटोंक तयाराय करनासात त्या सगळ्यां पासत त्या तरणाट्या काजारी जोड्यां पासत आमी मागया. पाता नितीवंतपणाचो मुकुट घे, हांव तयार आसां. देव आमचो आसरो आनी आमचें बळ, कश्टाक तांच्या वेळार देव सदांच तयार. देखून भुंयकांपाक जाल्यार आमी भियेवचें ना. दळबराचो सर्वेस्पोर आमचे सोबे आसा, जाकोबाचो देव आमचे कोटे. एक न्हंय आसा तिचे फांटे देवाच्या शहरात, परमेश्वराच्या पवित्र निवासाक संतोष हाडता. देव शहरांत आसा देवाचें नांव, दिसू देताना देव ताच्या आदाराक येता. राष्ट्रां तरतरतात, राजवटां दंडळटा. ताचो ताळो गरजता, पृथ्वी विरून वेता. येया सर्वेस्पराची कृत्यां पळया, पृथ्वेर ताणें केल्यात विस्मितां. पृथ्वेर शेकान शेकतो झुजां सपयता. दोणू तो मोडटा, बाल्यांचे कुडके करता, घालवुच्यांत घालून लासता. शांत रावा, हांव देव म्हूण वळखून घेया. राष्ट्रांमध्ये सर्वश्रेष्ठ, पृथ्वे सर्वश्रेष्ठ. दळबरांचो सर्वेस्पोर आमचे सोबे आसा, जाकोबाचो देव आमचे कोटे. महिमा बापाक आनी पुता आनी पवित्रज्ञा, जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. आता नितीवंतपणाचो मुकुट घे, हांव तयार आसां. नितीवंतपणाचो मुकुट घेवन लग्न बांदांत एकवटोंक हांव तयार आसां म्हणून तयाराय करनासच्या जोड्यां पासत आमी मागलें. ह्या सगळ्या म्हयन्यांत प्रत्येक जावन ह्या इरादे पासत आमी मागूंक जाय, कित्याक आमच्या पापा साहेबान आमकां ह्या इराद्या पासत मागोवंक उलो दिला. देव आमचें कोटें, शांत रावा, देव म्हूण वळखून घेया म्हूण आमी घायलें. जायत्या काजारी जोड्यांतय तांच्या संबंदांत तुटाफुटूप जाल्या. कुटुंबांत शांत समाधान ना. त्या कुटुंबां पासत आमी थोडो वेळ मौन राबोवन मागया.
सोमी आमचे बगले नासल्यार कोण आमचे विरोध रावतलो म्हणलें गीत आमी गायतले हांव. आनी ह्या वेळार एक सुरपण बक्षा भावा भयणी बसत आमी मागया. जायतीं जाणां जाणटीं तशें नेणटीं तरणाटीं सयत ह्या प्रस्तुत काळार एक सुरपण बगोन आसात. ह्या भावा भयणी बसत आमी मागया तांच्या एक सुरपणांत देव तांकां सांगात दिवं दी. सगळो संवसार सांडून गेल्यार हांव तुजे सांगाता आसां म्हणलो भरवसो ती पातयेणी देव ह्या भावा भयणीक दिवं म्हूण आमी मागया. आपणाक सुवर्तो करता ताका देव घालतो करतलो आनी आपणाक सावतो करता ताका देव व्हरतो करतलो. आमचे बगले नासल्यार कोण आमचे विरोध रावतलो. देव आमचे पक्षे नासल्यार कोण आमचेर गुन्यांव मांडतलो. ना तलवार ना तत्वार मोक्तासो सदां बाळतलो. सोमी आमचे बगले नासल्यार कोण आमचे विरोध रावतलो. केलो मोगान आपल्या पुताक दिलो. मोग ताणे आमचो केलो मोगान आपल्याच पुताक दिलो. देखून मरण जावं जिवीत जावं अंतरळ्या पाताळ जावं ना कोणच वेगळी करसो. आमचे बगले नासल्यार कोण आमचे विरोध रावतलो. देव आमचे पक्षे नासल्यार कोण आमचेर गुन्यांव मांडतलो. ना तलवार ना तत्वार मोक्तासो सदां बाळतलो. सोमी आमचे बगले नासल्यार कोण आमचे विरोध रावतलो. सोम्यान आमकां सोडयला रक्तान ताच्या आमकां मागला. सोम्यान आमकां सोडयला रक्तान ताच्या आमकां मागला. देखून मरण जावं जिवीत जावं अंतरळ्या पाताळ जावं ना कोणच वेगळी करसो ना. आमकां ताच्या मोगाता सोमी आमचे
बगले नासल्यार कोण आमचे विरोध रावतलो देव आमचे पक्षे नासल्यार कोण आमचेर गुन्यांव मांडतलो ना तलवार ना तत्वार मोक्ताचो सदां बाळगतलो सुमी आमचे बगले नासल्यार कोण आमचे विरोध रावतलो आपणाक स्वरतो करता ताका देव कालतो करतलो आनी आपणाक सालतो करता ताका देव तो करतलो आतां पवित्र पुस्तकांतून देवाचें उतर आयकुया आनी थोडो वेळ त्या उतराचेर नियाळ करया. सात जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. तो पास्क परबेचो आदलो दीस दुसरो दीस सब्बात आनी दबाजीक परबेचो दीस. सब्बाताच्या दिसा कुडी खुर्सार उराणा जावच्याक तांचे पांय मोडूंक आनी तांची मोडी त्याच दिसा काडून व्हरूंक जुदेवांनी पिलाता लागीं मागलें. अशें शिपायांनी येवन जेजू सवे खुर्सार जुरलेल्यांचे पयले एकल्याचे उपरांत दुसऱ्याचे पांय मोडले. पूण ते जेजू सरशी आयले तेन्ना तो पयलोच मोर्न पावला म्हूण पळोवन तांणी ताचे पांय मोडले नात. पूण शिपायां मदले एकल्यान भल्यान ताचें कडवळ उक्तें केलें. तक्षण वावलें रगत आनी उदक. जाणें हें देखलां ताणेंच साक्ष दिल्या तुमी सतमनशाक. ताची साक्ष खरी आनी आपूण सत म्हणटा म्हूण तो जाणा. मोगाळ भाव भयणेनो, कालवारेच्या दोंगरार जेजूक आमच्या सोडवणदाराक खुर्सायलो. तो मोर्न पावला म्हूण कळ्ळेंच शिपायां मदले एकल्यान भाल्यान ताचें कडबळ उक्तें केलें आनी हें पळयल्लो सांजुवाव साक्ष दिवन म्हणटा तक्षण वावलें रगत आनी उदक जेजूच्या कडबळांतलें. अशें ताणें खुशी वेली आनी आपलो निमाणो रक्ताचो थेंबो सयत आमचे आनी सगळ्या मनशा कुळाचे सडवणे पासत ताणें वारयलो. आपल्या दैवीक काळजांत भरून आसची ती दिर्वी कुरपा आमचे थंय वांटून घेवंक ताणें खुशी वेली. आनी अशें पूर्ण जालें इजाया प्रवाद्यान केल्लें तें प्रवाद. सडवणेच्या सडवणदाराच्या जरीतावन संतोषान तुमी उदक काडतेल्यात. जेजूचे हे कडवळ इगर्ज मातेचे दोतोर परण्या सोल्यांत आसच्या
अरण्यांतल्या खडपाक सरी करतात. जशे इस्रायल लोक अरण्यांत उदक नासतना कश्टातलो, त्या वेळार देवान तांकां खडपांतले उदक पिवंक दिलें, तशेंच ह्या काळार जेजूचे काळीज जिविताची झर जावंक पावली. ही झर कुरपेची सगळ्या मनशा कुळाच्या बचावेक हाण दिवची तसली ती झर. ती केदींच सुकची ना, बगर सदांच भरून वाळटली. त्या झरींतले उदक पियेवन दादोशी जावंक जेजून हर एकल्याक आपोवणे दिल्लें. जोआंचो वांजेल अध्याय 7 वळ 30 आनी 7 म्हणटा, कोणीय तान येला जाल्यार तो मुजे सरशी येवं आनी पियेव. आज आमी पवित्र साक्रामेंताचे आराधन करता आसतना जेजू महिमेवंत कुडींत ह्या होस्तूंत हाजीर आसा म्हण पात येता. ताचे सांगता ताचे पवित्र काळीज हाजीर आसा म्हणून आमी खंडीत पात येता. देखून जेन्ना आमी जेजूच्या पवित्र काळजाक आराधन आनी मान करता, तेन्ना आमी पात येता जेजू देवाच्या पुताकच आमी आराधन करता. जेजूचे काळीज मोगाचो संकेत. ताचे मोगाचे काळीज आतां घायला, गाया वरवीं ते विद्रूप जाला. ताचो मोग घायला मनशा कुळाच्या अनुपकारपणाक लागून, पातकाक लागून मुजे काळीज घायला म्हणटा सोमी. आनी हे सत मार्गरेट मेरीक तो उगडापें करता. महिमेवंत जाल्ल्या कुडीक कश्ट दूख सोसूंक मेळचें नात तरी हो एक मिस्तेर जावन आसा. जेजूचे काळीज युगायुगांतावन मनशांनी आदारलेल्या पातकाक लागून अजुनूय घायला, दुखेनी बुडला आनी ते विद्रूप जाला. मनशा कुळाच्या मोगाक लागून लासचे मुजे काळीज तांच्याच अनुपकारपणाक लागून, पातकाक लागून ते घायला. देखून जाल्लो नश्ट भरती करून दिजय म्हूण जेजू सांगून आसा. आनी कशें तर हो जाल्लो नश्ट भरती करचो? जेजू म्हणटा, मोग करचे मुखांत्र तुमी हो नश्ट भरती करा. आज आमी वर्त्या मोगान आनी अत्रेगान जेजूच्या पवित्र काळजाक आराधन करूंक साक्रामेंता मुखार हाजीर जाले वाचता. आमच्यो चुकी आमी उगडासाक हाडया. कशें आमच्या अनभवार्थ्या वरवीं जेजूक दुखयला म्हणलें उडासाक हाडया. आमच्या पातका वरवीं आनी सगळ्या मनशा कुळाच्या पातका वरवीं जाल्लो घाई भरती करूंक ताचो आमी मोग करतले हांव म्हूण दोरत्या मापान निचेव करया. जेजूच्या पवित्र काळजाक आमी महिमा दिवया आनी ताच्या मोगांत आसरो सोदया. ताचे पवित्र काळीज आमच्या जिविताचेर, आमच्या कुटुंबाचेर, आमी जिवनच्या समुदायाचेर आपली राजवटकी चलोवन दी म्हण मागया. ताचे पवित्र काळीज आमच्या जिविताचेर राज आनी केंद्र जावं कशें आमी स्विकार करया. वय मोगाच्यानो जेजूचे काळीज मोवाळ आनी काकुळतीन भरलेलें. देखून आम्हा सर्वांक ताच्या काळजा थंय येवंक तो आपोवणें दिता. येया म्हजे सरशी, समेस्त तुमी कश्टतल्यानो आनी वजन वावयतल्यानो, आनी हांव तुमकां विशीव दितलो. वय जेजू ह्या संवसाराक आयिल्लो घायेल्या काळजांक
बुजवण दिवंक पिडेंत वळवळच्या मनशा कुळाक घूण करूंक आनी दुर्बळ्यांक देवाच्या राजाची बरी खबर परगट करूंक तो आयिल्लो. लोकांची दुर्गत पळोवन ताचे काळीज चिवळ्ळें. गरजेवंतांक आनी निराधार्यांक कुमक करूंक ताणें घळाय केली ना. मनशाची दुर्गत पळोवन ताचें काळीज तांचे थंय वोडटलें. कांय पुणी बरें करी जाय म्हूण ताका भोगतलें. देखून भुकेल्या लोकांक तो फाटी धाडिना. बगर उंड्या मासलेन तांकां वाडटा आनी दादोशी करता. समाजांत हांव तिरस्कार केल्ल्या पातक्यांक आनी सुकागारांक तो आसरो जाता. वय चिंचलोलो चिवो तो मोडचो ना. मिणमिणती वात तो पालवोचो ना. खरेंच तो नीत हाडटलो. देखून सगळी आमची पातयेणी ताचे थंय आमी दवरया. ताच्या मोगांत आमी आसरो घेवया. आमेन. आमच्या कश्टांच्या वेळार सोम्याक आमी उलो मारतना ताणें आमकां जाप दिल्या आनी लेख मीत नासतना आमचो मोग केला. देखून ताका आमी अर्गां दिवया आनी मोरयेचें स्तुती गायन आमी गावया. कश्टांतल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली. म्हजो आत्मो सोम्याची पडवी गाता, म्हज्या तारोकातय उल्हासता. ताणें केल्या महत् कार्याची एक मोजा, ताच्या नांवाक जावं महिमा सदां. ताणें आपले रसनीक दाखयली दयाळाय, तिका सरसंतती सदे म्हूण मानतल्यो. कित्याक सत्तिवंता विचित कामां केल्या, भाग्यवंताचे नांव. म्हजो आत्मो सोम्याची पडवी गाता, म्हज्या तारोकातय उल्हासता. ताणें केल्या महत् कार्याची एक मोजा, ताच्या नांवाक जावं महिमा सदां. आपल्या बळवंत बावल्यांक ताणें बळ दाखयले, आंकार्यांगर विसरांक ताणें दुस्पाटायले. पत्रेदारांक वयतां सगला घाले आनी किरकोळ्यांक हुंसू पारले. म्हजो आत्मो सोम्याची पडवी गाता, म्हज्या तारोकातय उल्हासता. ताणें
केल्ल्या लोकाची ताणें भुगतावयली आनी रित्या हातान धाडले क्रिस्तांक फाटी आपणाक बियेतेल्या दाखयता तो काकूळ सदा संतते तांव संतते म्हजो आत्मो सौम्याची वडवी खाता म्हज्या तारोकातय उल्हासता ताणें केल्या महत् कार्याची येत मोच्या ताच्या नांवाक जावं महिमा सदा कसतेल्या मोठ्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परांत साप दिली हर एक पोटी आमी सुम्या लागीं मागतना तो आमकां जाप दिता हर एक पोटी आमी ताचे लागीं मागले उपकार आमकां तो दिना जावयेत पूण जें कितें आमकां बरें तें तो जाणा आनी तें सगळें आमकां तो दिता तर व्हडा भावार्थान आमच्यो सगळ्यो गरजो आनी विनवण्यो सर्वेस्परा समोर आमी दवरया आमच्या इगर्जमाते पासत पाप साहेबा पासत सर इगर्जमातेच्या वडिलां पासत आमी मागया क्रिस्ती लोक देव तेंपलांत सोम्याचें आराधन करूंक सकनांतल्या ह्या वेळार अत्मीक रितीन मागण्यांत सोम्याच्या लोकांक सांगात दिवंक देव तांकां कृपा दिवं दी आनी सारक्या दिशेन ही पवित्र सभा मुखारून व्हरूंक तांकां तो आदार दिवं दी म्हण आमी मागया आयक आमचें प्रार्थन येस सोम्या आयक आमचे प्रार्थने सुमया मागीर आमी आमच्या राजकीय फुडाऱ्यां पासत तांणी निस्वार्थपणी आपल्या लोकांची सेवा करून ह्या कश्टांच्या वेळार आमच्या संवसाराक आमच्या राष्ट्राक जाय आसचें बरेंपण चिंतून तांकां बरो फुडार दिवंक तुजी कृपा आनी आशिर्वाद मागता हांव आयक आमचें प्रार्थन येस सोम्या मोगळा जेजू ह्या कठीण परिस्थितींत खाण जेवण नासतना कश्ट नासच्या आमच्या भावा भयणीक आमी तुका समर्पिता बऱ्या काळजाच्या मनशाद्वारी ती आमच्या भावा भयणीक खाण जेवण मेळशें कर म्हण आमी तुजे लागीं परातून मागता आयक आमचें प्रार्थन येस सोम्या मोगळा जेजू ह्या कश्टांच्या परिस्थितींत पिडेत हावन पिळेक फळक जावन कश्टांच्या आमच्या भाव भयणी पासत आमी मागता बापा घाल तुजी दयाळाची दिश्ट तांचेर तांच्या एकसुरपणांत तूं तांकां सांगात दी तांच्या पिडेंत तूं तांची घटाय जा तूं तांची बुजावण जा म्हूण मागता आयक आमचे प्रार्थने सोम्या सर आमची मागणी सांगाता घालन सोम्यान शिकयल्ल्या मागण्या आमी सांगाता म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज्य कायम तुजी खुशी सगळ्या जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता जशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यान पडूं नाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार सोम्याचो आशिर्वाद सोडूंक आमकांच आमी तयाराय करया
पदवी महिमा ससना ससना एका ताळ्यात हसिता तुका दोगांच्या स्पिरिता समसमी नावार्था Pratuya ये देवा पुवी सक्रामेंता काल तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय तुझ्या सोडून फळ सदांच आमचे थंय आमी भोगी सारको तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पुबीत मिस्तेरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर जो जियेताय आनी राज करताय सस्ताच्या सस्ना Servoklah favor Tuka Tevia somesteniacia Samdiratum curpecia Ser tuja paia porta Somsari podu saiba Kaळza Jezucia काळजा इसाच्या काळजा शेवट पासून मोग दाखयल्या काळजा धन्याच्या काळजा रायाच्या मानानी वोडवीक सदांच तुका काळजा जेजूच्या काळजा इसाच्या काळजा शेवट पासून मोग दाखयल्या काळजा धन्याच्या काळजा रायाच्या मानानी वोडवीक सदांच तुका मोगाळ पुत्रा सोवे आमकां मोरे आशीर्वाद दिवामकां घेवन कुसुचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे